like, subscribe and get notified. Although there is ban on plaster of Paris Ganesh idols, year after years POP idols are used by people. Today, 8 days after the immersion of the 11th day, POP Ganesh idols are seen in the water bodies at the immersion sites at Bicholim and Sankali. What is the real meaning of Ganesh worship? What is the science behind why the Ganesh idol have to be of clay? Listen in. विद्येचो देव गणपती म्हळ्यार सैमाचो एक अपूर्व रूप. देवी पार्वती म्हळ्यार पर्वत धारण करपी आमची देवी. आणि ही पर्वत धारण करपी देवी जी आसा ती मान्सूनचो जेन्ना पावस पडटा त्या वेळार त्या वाठारांतल्यान येवपी व्हाळ जे आसा, झरे जे आसा ते रुपांतर जाता न्हंयान. आनी त्या वेळार वयल्या डोंगरा वयल्यान ही जी उदक आसा ते उदक आपणा वांगडा घेवन येता गाळ आनी माती. पयलींच्या तेंपार लोक जे आसले ते गाळ आनी मातयेंतल्यान गणपतीची मुर्ती घडयताले. गणपती म्हळ्यार त्या मातयेची पुजा. आमकां ही माती जी आसा ती शेतां भातां कुळागरां पिकयता आनी तेका लागून आमच्या पुर्वजांनी ह्या मातयेची पुजा करपाची परंपरा जी आसा ती भाद्रपद म्हयन्यान गणपतीच्या उत्सवान सुरू केल्लेली आसा. गणपती त्याच्यो मुर्त्यो ज्यो आसा त्यो तेका लागून मातयेच्यो करपाक जाय अशें आमच्या धर्मान परते परते सांगलेलें आसा. पूण ह्या सगळ्या गजालीचो विचार न करता आयज मोठ्या प्रमाणान प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मुर्त्यो ज्यो आसा त्यो गोंयान हेच्या पयलीं येयल्यो आनी व्हडा प्रमाणान तेची विक्री जी आसा ती जाली आनी लोकांनी ती पुजेक लायले. जे भक्तिभावान गणपतीची मूर्ती पुजता पार्थिवाचो अर्थ कितें? पार्थिव म्हणजे पृथ्वी म्हणजे पार्वती आमची. त्याच्यापासून आम्ही ती गणपतीची मूर्ती करप आणि ती विसर्जन करप म्हणजे माती अशी मातीचं मेळशी असे शास्त्र ते जावपा जाय. पण सध्या कितें जालां तर लोकांक ते चकचक बरें चकचकीत जाय, बऱ्यो स्मूथ मूर्ती जाय, बरें दिसपा जाय अशें आसा. आनी दुसरें म्हणजे कितें अशें इतलें सुद्दां अवेरनेस करून फायनली काय जायना. तर ह्या वर्सा सांगप म्हणजे हांव विर्डी गेलो. विर्डी गणपती पळोवपाक गेलो तीन मित्रांगेर. विर्डी गणपती पळोवपाक गेलो जाल्यार म्हाका चडशा घरांनी म्हाका त्यो पीओपीच्यो मुर्ती विकपाक दिसल्यो. आनी मूर्ती ट्रेडिशनल आमचे जे पळय कलाकार आसा ते मुर्ती हाडटा आनी ते सरळ शाडूच्यो मुर्ती म्हणून विकता. ते कितें करता तर पीओपीची मुर्ती भितरल्यान ताका मातयेचो कलर मारता आनी त्यो विकता. हाका लागून इवन म्हाका सोल्युशन म्हाका अशें दिसता की इनिशियली मुर्ती पळय येता न्ही तेजेर बॉर्डरीचेर स्ट्रिक्ट चेक जावन ती मुर्ती येवपाकच जायना अशें करपाक जाय. नाल्यार इवन आतां आमच्यो लोकल शाळा आसा न्ही, लोकल मुर्तीच्यो शाळा म्हणजे आमी शाळाच म्हणटा तांकां, थंय चेकअप करून हें करपाक जाय. समज कोणाक वळखूंक कळना मुर्ती जाल्यार हांव वळखूंक सपोर्ट करपाक तयार आसा. हांव सांगूंक शकता बाबा ह्यो डिफरन्स. जाल्यार हांव म्हज्या शॉपार सुद्दां एक पीओपीची मुर्ती आनी एक मातयेची मुर्ती दवरून लोकांक नॉलेज दिवंक शकता. आतां सुद्दां म्हाका हांव काल पयर विचार करतालो की ज्या भक्तगणांनी कसलेय मुर्ती पुजल्या, प्लास्टराच्यो पुजल्या, मातयेच्यो पुजल्या, तांच्यांनी मुद्दाम वचून जी आमची विसर्जन स्थळां आसा न्ही तांचे वचून थंय पळोवपाचें. म्हणजे थंय कितें दिसता, खूब वायट दिसता पळोवपाक. ती भग्न मुर्ती दिसता नाल्यार मुर्ती आसा तश्योच आसा. जनरली मातयेच्यो मुर्त्यो एक दोन दिसान थंय कांयच दिसना. गणेश चतुर्थी जाली आनी आमी खूब अशा विसर्जन स्थळांचेर भेट दिली आनी अशे रिपोर्ट्सूय येयले. स्वताय आमी अनुभवले आनी रिपोर्ट्सूय येयले. तेज्या वरसून दिसता की विकृत अशी ज्यो जे इन्सिडंट जाले हितून आमकां खुबशा भागांनी जे गणेश विसर्जन स्थळाचेर आमी पळयले की गणेश मुर्ती ज्यो आहा त्यो वेगवेगळ्या पद्दतीन अश्यो पडलेल्यो आहा. ही जी विकृती आहा ही जर खंय तरी थांबपाक जाय जाल्यार हेजेर सरकारान जो स्टेप घेतलेलो आहा तो आजुनूय कडक करपाची अशी गरज आसा. म्हणजेच कितें, प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो ज्यो मुर्त्यो गोंयांत विक्री जाता ही विक्री खंय तरी थांबपाक जाय. आतां ही विक्री जाता म्हणजे कोण आयात करता असोय बी भाग ना. जो भाग सरकारान उचललेलो, जो पावल जे सरकारान उचललेले की ह्यो गाडयो ज्यो येणाऱ्यो गाडयो आहा त्यो गेटीचेर तांकां बंदी घालपाक जाय. हें काम सरकारान चोखपणे केलां, त्या बद्दल सरकाराचें अभिनंदन. पण
गोंयांत जे प्रोडक्शन जाता हेजे म्हणजे आमचेच मुर्तीकार आहा जे कारखान्याच्या रुपान ह्या लोकांक हाडटा हांगासर कारागिरांक आनी प्लास्टर ऑफ पॅरिसच्यो मुर्त्यो तयार करता गोंयांत सबंद पेंट करता तयार करता आनी विकता हेजेर सुद्दां बंदी येवपाक जाय.